मिसाचे सुरवातेक गायन करूया नंबर A21. Novenki rocon gaya pormespora vakana shekanshek pretumivor devak sodgitangaya Novenki rocon gaya pormespora Vakanan shekanshek pretumivor devak sodgitangaya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावेन आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सव्या आसून तुमचे सवय आसूं. मोगाड भाव भयणीनो, आयचो सेवा धर्म खेरीतपणीन आमकां सांगता केन्ना केन्नाय जिवितान आमी धांवता आनी खंय वेता तें आमकां कळना. जसो एकटो बरयणार म्हणटा, आमी देवा आनी पेल्या सरशिल्लीं पयस पयस वेता. आनी आयचो सेवा धर्म आमकां उगडास करतलो. आमी देवा सरशी येवंक जाय, देवाक मेळूंक जाय, भेटूंक जाय आनी जिवीत दुसरेच भाशेन नवें सुभां जिवीत जिवंक जाय. फुडें अशोकतायेन आमी देवा पेल्या सरशी पातका वरवीं धांवल्या. दूख धरून देवा लागीं बोगसोणें मागुया. आनी देवाचे काकुती कुलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सर्पद्वेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे बसत भगिबोन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. प्रार्थुया. आयज एमिसाचे इंतेसा आमी खेरीतपणी मागता. आमची सिस्टरची भयण मेरी आल्मेडा मरून गेल्यार आयज म्हयनो भरता. आत्म्या बसत आमी मागुया. तशेंच मायकल आनी मार्सेलिना आपल्या लग्नीक वार्षिक दीस समारंभता वर्साचो, तर तांच्याय पासत आमी मागुया. प्रार्थुया. मोगाड बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. बिर्शिबा सोडून जाकोब हारानचे वाटेक लागलो. एका जाग्यार पावतूच दीस दारीर पडलोलो देखून ताणें थंय रात सारली. थंय आसलोल्या फातरा मदलो एक फातर घेवन ताणें आपलें उशें केलें आनी तो आड पडलो. तेन्ना ताका एक सोपण पडलें.
थंय एक निसोड आसली. ती जमनीर धांवन स्वर्गाक तेंगताली आनी देवाचे दूत तिचेर चोडटा देंवताले आनी तिचे वयर सर्वेस्पोर आसलो आनी तो म्हणटालो, हांव सर्वेस्पोर, तुज्या बापा अब्रामाचो देव आनी इजाकाचो देव. तूं आड पडलाय तो देस तुजे आनी तुजे सोस्तीचे आदीन हांव करतलो. तुजी सोसोत धुलीच्या कोण्या पोरी वाडटली आनी तूं अस्तोमतेक आनी उदेंतीक, उत्तरीक आनी दक्षिणेक वाडोन वेतलोय. तुजे उदेशी आनी तुजे सोस्ती उदेशी पृथ्वीच्या सगल्या कुलांचेर आशिर्वाद पडटलो. पोले, हांव तुज्या सांगाता आसा. तूं वेताय थंयसर हांव तुका सांबाळटलो आनी तुका परतो ह्या देसांत हाडटलो, कित्याक हांवें बासायलां तें शार्ती पावयल्या शिवाय हांव तुका सोडचो ना. तेन्ना आपले न्हिदेंतलो उठून जाकोबान म्हणलें, खरेपणी ह्या जाग्यार देव आसा, पूण हाची म्हाका खबर नासली. भिवन ताणें म्हणलें, कितली भिरांकूल ही सुवात. हें खरेपणी देवाचें घर, हो स्वर्गाचो दारवंटो. भोव सकाळीं उठून जाकोबान उशें केलोली तो फातर घेतलो आनी यादगिरी कसो तो थंय उबो करून दवरलो आनी ताच्या माथ्यार तेल ओतलें. त्या जाग्याक बेतेल म्हूण ताणें नांव दिलें, पूण त्या शाराक आदीं लूज म्हणटालीं. जाकोबान असो सोपूत घेतलो, देव म्हज्या सांगाता आसत जाल्यार आनी हे वाटेन चलतना म्हाका सांबाळीत जाल्यार, म्हाका जिवंक खावंक आनी न्हेसूंक पांघरूंक दीत जाल्यार, आनी हांव सुरक्षीत म्हज्या बापायच्या घरा परतन जाल्यार, सर्वेस्पोर जातलो म्हजो देव. आनीक एक यादगिरी कसो हांवें उबो करून दवरलेलो हो फातर देवाचें घर जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावंदी. म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. म्हणुया, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. जो मनीस भोव वर्त्या देवाक शेरोना येता आनी सोर पदवेदाराचे सावलेक विराळ घेता, तो सर्वेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो, म्हजो किल्लो, म्हजो देव, तुजेर विस्वास दवरतां. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. तुका वायट करूंक सोदतल्या शिकारेच्या फासांतलो आनी मोरनादीक पिडेंतलो तोच तुका निवारतलो. आपल्या पाकोट्यांनी तो तुका लिपयतलो. ताच्या पाखां खाल तुका आसरो मेळटलो. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. तो मोगान म्हाका चिकटून रावता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. तो म्हाका उलो मारता तेन्ना हांव ताका जाप दितलो. आकांतांत हांव ताच्या सांगाता आसतलो. जबाब, म्हज्या देवा तुजेर हांव विस्वास दवरतां. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या स्वम जेजू क्रिस्तान मरणाचो बोसमू केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजो लायलें. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसो. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या.
जेजू तांचे कडेन उलयतना एक अधिकारी आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताणें म्हळें, सायबा, म्हजी धूव आतांच मेल्या, पूण तूं ये आनी तिचेर तुजो हात दवर आनी ती परत जिवी जातली. जेजू उठलो आनी आपल्या शिसांक घेवन ताच्या फाटल्यान गेलो. तेन्ना 12 वर्सां रोगपाट जाल्ली एक बायल ताच्या फाटल्यान आयली आनी ताच्या आंगोस्त्राचे देगेक हात लायलो, कित्याक ती आपल्याच मनान म्हणटाली, म्हाका ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लावंक मेळत जाल्यार हांव बरी जातली. फाटीं वडोन आनी तिचेर नदर मारून जेजून म्हणें, भिवू नाका, दुवे, तुज्या बाबार्थान तुका बरी केल्या. आनी तेच घोडेर ती भायर बरी जाली. त्या अधिकाऱ्याच्या घरा पावल्या उपरांत वेणू वाजयताले आनी लोक गडबड करताले ते पळोवन जेजून म्हळें, भायर सरात, चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी ती ताका हांसताली. पूण लोकांक भायर घालतच आपूण भितर गेलो, चेडवाच्या हाताक धरलो आनी ते उठून उबे रावले. ही खबर त्या आख्ख्या गांवांत गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाड भाव भयणीनो, आयज आमी ह्या उत्पत्तीच्या पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ करुया. हे उत्पत्तीचे वाचप आयज आमकां जाकोबाची खबर सांगता. आनी जाकोबाची आमी थोडो भोव उत्पत्तीचें पुस्तक वाचून जाणा कसो जाकोब आपल्या भावाक इसावाक फटयता तो. नाड बुद्धी करून तो दुसरोय वांटो आपलो करून घेता. मागीर फटोवन बापायक सांगून आपूण इसाव म्हूण आपल्यार आशिर्वाद घेता. आनी ही आस आनी रूच ताका आसली चड आनी चड घेवपाची, तो ताका धांवडेक लायता. तो भियेता आतां आपलो जीव जॅकोब काडटलो म्हणून आनी पडोन वेता. आनी आयच्या वाचप थंय सुरू जाता. तो पडोन वेता तेन्ना बेरशेबा म्हणटा थंय, म्हणजे आपल्या गांवांतलो भायर आनी दुसऱ्या गांवांत थंय पावूंक ना. तो एक वाटेर आसा आनी धांवडेर आसा. आनी वाटेर धांवडेर आसतना तो पातोक करता आपल्या भावा आड, बापाय आड, आनी तो पडोन वेता. आनी पडोन वेतना तो आपले कुटुंबाकूय सोडटा आनी देवाकूय सोडटा. मनशाची गोत जायते फावटी अशी आसता म्हणटा. सदांच तो धांवडेर आसता. म्हणजे आपल्या जिवितान कितें वायट केलां तें ताका पळोवंक नाका, तो धांवता. आपले फाटले जिवीत तो पयस करूंक सोदता, कितें तरी वांकडे आसा थंय, तें ताका पळोवंक नाका, तो धांवता. आनी जिवितान जेन्ना धांवता म्हणटा तेन्ना तूं धांवत उरता. तुज्या जिविताची दिशा ना म्हणटा ते धांवता ते वाटेर. घोडे थोड्यांक दिशा दिश्टी पडटा एक भासायल्लो देश कसो. जायते आमचे तरणाटे भाव कितें बरें आसा म्हणून दिसता आनी खंय तरी पावतले कशें दिसता. म्हणजे थोड्यांक आस उरूत आसता आपणाक तें जाय हें जाय आनी हे धांवडेन आसता म्हणटा. आनी तेन्ना हाचें वाचप अशें आमकां सांगता. जाकोब थंय आसतना म्हणटा तो देवाचें आसणें अनुभवता. ताका कळून येता कितें हांवें केलां तें वायट आसा म्हूण. आनी आमकां वाचप सांगता तो परतून येवंक सोदता म्हणटा. हे धांवडेन तो थकला, हें कितें वायट केलां तो ओडकून घेता आनी तो परतून येवंक पळयता. म्हणजे आमकां हें वाचप 2 वस्तू आमकां सांगता. पयले सुवातेर म्हणटा आमी हे धांवडेर वेता तेन्ना देवाचें आसणें आमी अनुभवूंक जाय. आमी देवा सरशी येवपाक जाय. जसो तो जाकोब तो पळयता तो फातर, तो आल्तार कोत्ता. जो जागो थंय आसा थंय कांयच नासलें तो पवित्र कसो जाता ताका, कित्याक थंय देवाचें आसणें तो अनुभवता. आमकांय दर घडये देवाचें आसणें अनुभवूंक जाय. आमी मागणें करूंक जाय, देवा सरशी येवपाक जाय. आनी हें देवाचें आसणें जेन्ना आमी अनुभवता
देव आमच्या बरोबर आसा म्हूण आमकां दिशा दिश्टी पडटा. हांव कित्याक हे संवसारांत आयलां, म्हजो हेतू जिवितान कितें तें आमकां निवळ दिश्टी पडटा. दुसरे सुवातेर म्हणटा मानून घेवपाक जाय. मनीस वचोंक म्हणटकच ताचे कडेन जायत्यो वस्तू घडटा आनी केन्ना केन्नाय तूं जाणा जावनूय घडटा त्यो. आनी ह्यो वस्तू घडटा म्हणटकच मनशाक ते पडोवंक नाका, कित्याक त्यो वांकड्यो बऱ्यो दिसना, काडोकी वस्तू त्यो. आनी ताचे खातीर आमकां सांगता जेन्ना आमी अशें करता आमी मानून घेवपाक जाय, देवा कडेन बोगसणे मागून त्यो वस्तू ओळखून आमी देवा सरशी आनी पेल्या सरशी परत संबंद जोडूंक जाय. तशें जाकोब ओळखून घेता आनी परतून वचपाचे वाटेन रावता. तो ओळखून घेता कितें हांवें फटयलां, हांवें नाड बुद्धी करून एक ग्रेस्काय केल्या, तेज्या खातीर हांवें ओळखून घेवंक जाय आनी परत इसावा कडेन वचून माफी मागूंक जाय. अशें आमच्याय जिवितान घडोवंक जाय. संबंद तोडल्या परतून वचपाक, मानून घेवपाक जाय, परतून वचपाक जाय आनी हे वरवीं सुभान जिवीत जिवंक जाय. आयचें वाचप आमकां शुभ वर्तमानान सांगता की देव सुभान जिवीत दिवंक आयला. जी वसोक्त आसात ती पडलेली आसात, तांकां देव नवें जिवीत दिवंक आयला. तो पिडेंतली आमकां बरी करता, फकत कुडीचेच पिडेंतली न्हय, आत्मीक पिडेंतली. आनी ताचे खातीर जेन्ना आमी देवाचे आसणे अनुभवता, देवा सरशी भावार्थान परतून येता, एक नवें सुभान जिवीत आमकां मेळटा. असलेच जिविताची आस रूच धरून जिवंक आमकां मिसा भेटेन कृपा मागूया. गायन करुया नंबर C30. Rupe mangar magina, ako sansar tu so saiba, amchi kaळसा तुका साय, कुशेन मोपून दिता तुका. आमची काळसा उबारता तुझ्याच मोगा कावणेता. आमची काळसा उबारता तुझ्या मोगा कावणेता. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमच्या बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानांक आमी भेटयता ते बोले वरवीं आमच्या अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गेंच्या सूख जोडच्याक आमच्या प्रयत्न दिसान दीस सोदीक सफळ कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसून तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर काणी आनी सर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समारंभता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा, थीर बरवशान ताचे मोहिमेवंत येण्यांक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dal palazzo सर्वेस्पर स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सो. सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हडे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशींतलें पियेताव. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, तिचो पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर काळीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून देवाचे आसणे आमी अनुभवूंक, घडटा ते आमच्या जिवितान मानून घेवंक आनी सुभान जिवीत जोडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, हांव म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये, संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही आसा देवाची शेळी जी संवसाराचें पाप काडटा ती.
शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गायन करुया नंबर D23. 지위다체 우덕하우 비오교체 다네랴루 지위다 초우러하우 가운교체 부게랴루 함소헛 못하네라 투가 비어가세다 함소헛 모부게라 투가 가운 가을레다. ही आमची तान आनी बूक आमच्या जेजूक बगूंक, आमच्या जेजूक घेवंक आमी उच्चारुया आनी हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, येद्या व्हरत्या देण्यान तुवें आमकां बोल्लें, सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. हे खेरीत मागणे हे महामारीच्या काळार मारीक उलो मारून आमी म्हणुया. ओ माये, खुणा सोडवणेची आनी बरवशाची कशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय. जे परेन तुजो बावार्थ घोट दवरून खुर्सा मोडी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय, पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता. मोगाड माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिल्याच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी. देवीक मोगाचे माये, बापाचे खुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचे दूख आनी कोश्ट घेतले. तेच परी खुर्सा उदेशी पुनर्जिवनपणाक आमी पावूं. आमेन. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे भाग्यवन माये, आमच्या मागण्यांक परो घाली नाकाय.
पूण मोहिमेवंत आनी भाग्यवंत मारे सगळे वायटा विघ्नांतली आमकां निबार.